सुसंसोम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या सुसंसोम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोड सांगतो काना वार्ता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनानी तुका हर्षिता तू ऐकल्या उपकारान अर्गा पाठयता आधार जोडून तुझे शिक्षा होऊन आयल्या अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनाने तुका हसिता तू वेगळ्या उपकारान अर्गा पाठयता आधार जोडून तुझे सरशे जावून आयल्या सुसंसोम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषा सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोड सांगतो काना वार्ता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता भक्तीपोणी आम्ही तुझे उतारायता भक्तीपोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वासपोणी ससरामी सांगाता मेळटा भावात आमचो उसारून तुका परगटा कलते पोणी आम्ही तुझे उतार ऐकता भक्ती पोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वास पोणी सकडामी सांगता मेळटा भावार्थांचो उसारून तुका परगडता सुसंसोम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोड सांगतो काना वार्ता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ताई मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो आमी पळयता संवसारांत लोक सांगाता मेळटा हांगाय सांगाता मेळ्ळ्या पूण ह्याच वेळार जायतो लोक संवसारांत सांगाता मेळोन आसा पूण विविध उद्देशान ते सांगाता मेळोन आसात पूण हांगासर तूं आनी हांव आमी सांगाता मेळिल्लो उद्देश कितें हांगा कोणाक आमी सांगाता घेवन सांगाता मेळ्ळ्या हें गरजेचें आनी जेन्ना तूं आनी हांव जेजूक सांगाता घेवन सांगाता मेळटा थंय आसा शांती थंय आसा समाधान थंय आसा संतोष थंय आसा उल्हास थंय आसा उजवाड थंय आसा जिवीत थंय आसा सर्गस ह्या संवसारांत देखून ह्या जेजूक हर एक फावटी सांगाता घेवन सांगाता मेळूंक आमी सुकल्या ताज्या बोक्सांनी मागया ताका सांगाता घेवंक ना देखून आमचो सांगात आमी एकामेका जोडूंक ना देखून एकामेका आमचो संबंद तुटला तर
एकामेकाला बक्षाने मागी आणि म्हणूया हांव पातकी पातकी सर पुद्योदरा देवा आणि तुमका बाबा भयणीनो सारनो सांगता म्हण हांची चिंतून तोंडा तू सरून वायट आदारून आनी कोणाक सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या ओमजो अपराध ओमजो अपराध ओमजो बोड अपराध ह्या पासून सदां सांगवार म्हणये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पुद्योदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातखां बगसून आमकां सोंसण्याच्या जिविताक पावो Sumia kaklot Sumia kaklot Krista kaklot Krista kaklot Sumia kaklot Sumia kaklot महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गींच्या भौमोगळा बापा जशें तुजो पोत जेजू तशेंच तुवें बसयलेलो तो पवित्र आत्मो तुजे सवे एकवटांत आसात मात्रणी आसतना तसो एकवट तुज्या पुता जेजूक वळख खाल्ल्यांक तुवें बसयलाय ह्या संवसारांत देखून आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो स्वामी म्हणून स्विकार करूंक आनी तुवें बसयलें तें देणे पवित्र आत्म्याचें देणे आपणावन त्याच पवित्र आत्म्या द्वारे बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत येवन जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 2 वाक्य 42 तावन 7 पर्यंत Acts chapter 2 verse 42 to 47 भवार्थ्यामदलें जीवन समेस्त धर्मदूतांची शिकोवण आयकुच्यांत भावपणाच्या एकतरांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक थिरासणेन आपलो वेळ खर्चितली धर्मदूतां मारिफात सबार आसर्यां आनी खुणा जातल्यो देखून समेस्तांचेर एक थराची भिरांत आयिल्ली भावार्थ स्विकार केल्लीं सगळीं एकवटान जियेतलीं आनी आपापले खासगी आस्तबदीक विकून मेळ्ळलो दुडू सामुहीक आयवज म्हूण दवरतलीं
आणि जण एकल्याचे गरजेप्रमाणे समेस्तामध्ये वांटून घेतालीं. हर एक दीस एक मनान देवाळांत ती सांगाता मेळटलीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातलीं. काळजाच्या संतोषान आनी सादेपणान देवाक होगळाप दिवन जेवतलीं आनी सगळ्या लोकांक मानवातलीं आनी जांकां बाचावी जोडूंक आपयल्यांत तांकां मेळांत भरती करून दिसान दीस सोमितांचो संको चडयतलो. देवाचे उतर हें. देवाची उडुपकार. सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या आरंभ अंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका. सृष्टी आरंभातान वसलेल्या बापा आरंभ अंत नटलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका. नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप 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 तुका. सोपकार तुका आयकता मोगार तुका झणा जाता. सतार तुका आमी मानताव अज्ञा रूपार तुका आमी भक्ताव. सतार तुका आयकता मोगार तुका झणा जाता. सतार तुका आमी म्हणता अज्ञा तुका आमी भक्ता. नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका. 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 संसाराचो उजवाड तूंच बाबा मनशाचो बापोय तूंच देवा. सर्गीचो धनी तूंच धनिया पात्याचो आसरो तूंच सोमिया. संसाराचो उजवाड तुमचो बाबा मनशाचो बापाय तुमचो देवा. सर्गीचो धनी तुमचो धनिया पात्याचो आसरो तुमचो सोमिया. नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका. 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 पेद्रूचे पयलें पत्र अध्याय 1 ओळ 3 ते 9 पर्यंत. 1 Peter chapter 1 verses 3 to 9. जिवो बरवसो अर्सिल्लो जावं देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप. ताणें आपले व्हड काकुळते जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा मरिफात आमकां एक जिव्या बरवशा नव्यान जनीत केल्यान आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आई बावेण भावनात असल्या दायजक आयतीं केल्यान. अंतीम काळ प्रत्यक्ष जावच्या तयार आसले सोडवणेक देवाची पदवी भावार्थ मरिफात तुमकां शाबीत सांबाळटली. हाचे खातीर तुमी संतोष पावा. आतां थोडो काळ तरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटीत जाल्यार कितें जालें.
फुटाक घालून वरून पळयल्ल्या नश्वर भांगरापरास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यारय तुमी ताचो मोग करतात आनी आतां ताका तुमी पळयना जाल्यारय ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन बरिल्लीं उतरां वर्त्या संतोसान तुमी उमाळतात. कित्याक भावार्थाचें इनाम म्हणजे तुमचे आत्म्याचें तारण तुमी जोडून आसात. देवाचें उतर हे. देवाची वडपकार. हालेलुया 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 उतर तुझी सौम्या देवा ओजा मेटा प्रकाशाकोण मोजा निस्वार्थ्या जीवना हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआं परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआंवचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 वळ 19 20 आनी 9 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 20 वर्सेस 19 to 29. जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा. त्या सायतारा संजेर जुदेवाच्या भियान शिस दारां धांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले. तो जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळो दाखयलें. सोम्याक देखतस शीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बोगसतलीं. जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बोगसाशिनात. जेजू आनी तोमास 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलेलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासय तांचे सांगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सत मान. तो वळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही. पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी. देवाचें उतर हे. वागणे तुका क्रिस्ता. पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी. त्या तोमासा बरी तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन
जेजूक पळोवन न्ही पूण देवाचें उतर आयकून भावार्थाच्या दिश्टेन जेजूक सतमनच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान काल न्ही पोर ते सेकंड PUCचे रिजल्ट आयले वय मू सकट पास जाले गी पास जाल्ल्यांक संतोश जालो फेल जाल्ल्यांक खंत दूख आनी कितें बेजाराय जाली 2 पंगड जाले एका पंगडांत सांगात कितें आसा तांकां संतोश आसा पूण आनेका पंगडाक खंत बेजाराय या कितें म्हणटात सलवणी दूख आसा अशें संवसारांत आमी पळयता साबार पंगड आसात साबार जाण सांगाता मेळटात आतां ह्याच वेळार जायते जाण सांगाता मेळ्ळ्यात मैदानार क्रिकेट खेळूंक साबार जाण सांगाता मेळ्ळ्यात मार्केटींत वरवीं हाडूंक साबार जाण थंयसर सांगाता मेळ्ळ्यात खंयचें फंक्शन करूंक आनी साबार जाण जावं पुरो त्या त्या जाग्यार सांगाता मेळ्ळ्यात विविध कारणां खातीर आमी हांगा सांगाता मेळ्ळ्या पूण आमकां आसलो संतोश आमचे ते आसलो तो मोग आमकां लाभलो एकवट आमकां मेळिल्ली जानवाय आमी सोडिल्लें जिवीत तांकां मेळ्ळें कित्याक मेळूंक ना ती सांगाता मेळ्ळ्यात पूण कित्याक तांकां शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना एकवट ना उजवाड ना जिवीत ना कित्याक ना कित्याक म्हळ्यार ती सांगाता मेळ्ळ्यात एकामेकाच्या वळखीन जावं पुरो ह्या संवसारीक गरजे खातीर जावं पुरो पूण हांगासर आमी सांगाता मेळ्ळ्या जेजूक सांगाता घेवन देखून कोणाच्या नांवान आमी सांगाता मेळ्ळ्या खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचे भेसावांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचे वर्तें करतलो मातेव असो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 आनी वळ 20 कितें सांगता का मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20 जंय दोग वातेक खंयसर दोग वातेक म्हज्या नांवे सांगाता मेळटा ताच्या नांवान सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदगात तांच्या मदें हांव आसा देखून तांचे मदें एकवट जेजूच्या नांवान जेजू सांगाता घेवन सांगाता मेळटाय तांचे समय हांव आसा देखून तो हाडून येता शांती तो हाडून येता संतोष तो हाडून येता मोग तो हाडून येता एकवट तो हाडून येता जिवीत तो हाडून येता सुटका सोडवण देखून हे आज गरजेचें जेजूक सांगाता घेवन सांगाता मेळ्ळा आनी कोण जेजूक सांगाता घेवन सांगाता मेळनात थंयसर खंडीत ना शांती ना समाधान ना संतोष ना उल्हास ना मोग ना मायपास ना एकवट आनी आज आमी आयच्या वाचपांनी आमी पळयता पयल्या वाचपांत आमी आयकता अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्व 2 वळ 40 आनी 2 मात्र आयक भावार्थ्या मदलें जीवन समेस्त धर्मदुतांची शिकवण आयकोवच्यान भावपणाच्या एकतरान उंडो मोडच्यान आनी मागणी करच्यान वांटेली सावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करसितली हांगा भावार्थ्यांचो सांगात भावार्थ्यांचो मेळ आसा पळय मू आयच्या शुभ वर्तमानांत ती थंय सांगाता मेळ्ळ्यात ऐका जोन संवंजल अवस्वर 20 आनी वळ 19 जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 थंय सांगाता मेळ्ळ्यात जेजूचे शिस ऐका त्या सायतरा संजेर सुदैवांच्या बियान शिस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले ते एकठांय जाल्ले दारां दांपून एकठांय जाल्ले सुदैवांच्या बियान ते एकठांय जाल्ले ते कोण शिस एकठांय जाल्ले ह्या भावार्थ्याच्या मेळाक आनी हांगा शिसांनी एकठांय जाल्ल्याक फरक आसा की ना भावार्थ्यांचो मेळ कसो आसलो परत्यान वास
सोमेस्त धर्मदूताची शिकवण ऐकूच्या शिकोण ऐकतले ते सांगाता मेळून बाव- हांगा शिकोण ऐकतले की हांगा जेजूचे शिस शिकोण ऐकून सांगाता मेळिल्ले की ना जुदेवाच्या भियान सांगाता मेळिल्ले ते दारां दांपून किळी घालून सांगाता मेळिल्ले ते सांगाता मेळ्ळ्यात ते कितें आसा धर्मदूतांची शिकोण आसा भावपणाच्या एक तरान आणि थंयसर भावपण आसा भावपण म्हळ्यार कितें बाबा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू हांव बावडटा आयला आता तुजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गाय ते सांगाता कशें मेळिल्ले भाव आनी भयण म्हणून सांगाता मेळिल्ले भावपणाच्या एक तरान भावपणाच्या एकतारांत आमी वचता कीर्तन 133 वळी 1 कीर्तन 133 वळी 1 साम 133 वर्स 1 भाव जर एकामेका एकवटांची येतात जर तर भाव बहिणी या रितीन एकवटांची येतात पळया ते कितले बरें ते कितलें बरें केला साद हांगा जुदेवाच्या बियान सांगाता मेळिल्ल्या वेळा साज जालेंगी दारांक खिळी घालून काळोखांत बसल्या वेळा साज जालेंगी पूण हांकां कित्याक साद जालें भावपणाच्या एकतरान ते कित्याक आसले सांगाता मेळिल्ल्या वेळार शिकोण आयकूंक कित्याक ते सांगाता मेळटले आनी सांगाता मेळिल्ल्या वेळार काल शिकोण आयकूंक मात्र न्ही तें बरयलां उंडो मोडच्या उंडो मोडटाना उंडो मोडूंक ते सांगाता मेळटले हें गरजेचें भाव भयणी न्हू काल एका भावान आतां आमची दायजी वडल्यार आमचें कार्य सुरू जावन काल 10 दीस जाले वय मू हांगा एकलो भाव येतलो म्हाका नाका आयल्या तो भायर रावतलो ताका आयकूंक नाका जालें पूण म्हाका काल ताणें सलाह दिल्या काल शिकोवन मात्र तुमी घालीजे हें मिसाचें बलिदान आराधन आनी तें पुराय नाका कालच्या राती म्हाका मेसेज गेल्या आनी ताका हांवें ब्लॉक केला काल शिकोवन आयकूंक मात्र न्ही हांगा बरयलां उंडो मोडच्या उंडो मोडूंक आसा ताजो त्याग ताजो सॅक्रिफीस कुर्साचें मरण मात्र न्ही त्या मरणाद्वारे तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्ली सुटका सोडवून पथकांच्या बॉक्सांनी आमी हर एक पोटी उडास काडूंक आसा उंडो मोडून आनी कोणाक तुमकां उंडो मोडूंक नाका जाल्यार ह्या मोडुल्लो उंडो तुमकां सेवंक नाका जाल्यार ह्या मोडुल्लो उंडो उगडासान परत आमच्या मुखार दवरून ताणें केल्ल्या त्यागाक सॅक्रिफिसा खातीर आराधन करूंक नाका जाल्यार तुमकांच तुमी विचारा तुमी बावडताच्या मेळांत आसात की उंडो मोडूंक आनी मागणे करच्या आनी मागणें करूंक काल रितीरे कायल्या पावान वडोल भावान बरें सांगलें आमी खरेंच भावार्थ्याचो मेळ जाल्यार भावार्थी सांगाता मेळाचे काली शुक्रारचे सोनवाराचे मात न्ही भावार्थ्यांनी सांगाता मेळाचे त्या विनवणीच्या मागण्या वेळार भावार्थ्यांनी सांगाता मेळाचे आमच्या आमी पळय खंय घरांनी तुमकां सांगाता घेवन मागता थंयसर भावार्थ्यांनी सांगाता मेळाचे आतां फाटल्या दिसांत हर एक हप्त्यान म्हणल्या बरी काली रितीर सोंपतो एक सोड न्हू मंगळाराचे आमी सांगाता मेळटा 1-2 जाणी परच्या हप्त्यांत आमच्या बेनीबायच्या घरा थंयसर आनी बाबा पास्कलाच्या घरात आमी 16 जाणां आसल्या ताच्या पयल्या बाबा रॉनीच्या घरा आमी 20 आनी 6 जाणां आसल्या आनी ताच्या पयलें जायते कडेन हर एक हप्त्यांत आनी आमकां तो 2.5 वरांनी 3 वरां वेळच पावना वेळ गेल्लोच कळना आनी सगळ्यांक अर्गां दिवंक सगळ्यांक काकळूत मागोवंक सगळ्यांक बसोवन उगडास करूंक सगळ्यांक हेरांच्या गरजां खातीर मागोवंक सगळ्यांक संपूर्ण तरान बापा पुता पवित्रात्म्याक भावार्थान वळखून आराधन करूंक तो वेळ पावना आमकां मागणें करूंक भावार्थी सांगाता मेळटना मागण्याचो वेळ कितलो आसल्यार आमकां पुरासन जायना ह्या भावार्थ्या मदें एकलो दुबावी तोमास आसा जाल्यार आमकां मागणें करूंक जायना देखून हांवें केदार सांगचें खंय सरी पयलीं हांव आनी भाव जिल्सान वेतल्या आमी तो म्हजो काल मिरण्या म्हणल्यार बरी म्हजो पवित्र पुस्तकान घेवन गी सॉंग बुकान घेवन गी आगमेंतकांनी उबो रावतालो हांवें तो गायन करीचे हांवें तो मागणें करीचे हांवें तो वचून पुरेशें न्हयचे हांवें तो भायर भितर वचून भोंवन येवन परतून मागणें करीचे घरा आसलीं पुरो हात बांदून म्हाका पळयतालीं वो कशें कालें करता आमच्या खातीर मागता गी पळया म्हणून पूण आतां तशें न्ही
आता हर एक मंगळार वैगिनीक पळया हांव तुमकां सांगता ह्या फुडा सगळ्या वर्साचे हर एक मंगळार बूक जातले. एका हप्त्या पयलें न्ही, वर्सा पयलेंत बूक जातले. कित्याक म्हळ्यार तुमकां अवकाश मेळचो ना. कित्याक म्हळ्यार घरांनी बावार्थी सांगाता म्हळ्यार मागल्या वेळार त्या कुटुंबांत कसले आशिर्वादां देवन येतले म्हणलें येदोळ जायत्यांक कळ्ळां. सुरूच्या घरा आमी गेल्ल्या कडेन काल परत्यान तिणें सांगलां परत पाद्र्यापण तुमी केदाळ येतात, परत्यान तुमी येजे म्हणून काल परत्यान उलो दिला ताणें. ती दाजूच काय दुसरीच भाव बहीण सांगाता म्हळ्यार मागच्या पळय ते जेजूक वळख काडल्यांक मात तें कळटा, उरल्यांक कळना तें. कितलो वेळ आमी मागण्यान बसल्या रे. हांव तुमकां सांगता आतां म्हज्या भावा भयण्यांक घेवन तुमी हर एक दिसी मागण्याक आमच्या सांगाता मेळूंक तयार आसत जाल्यार सगळो दिसी मागणे चलोवन व्हरूंक हांव तयार आसा. कित्याक पुर्रासन बोगाना आळसाके दवरिना पवित्रात्मा करपा देता सेवा करतना पुर्रासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा करपा देता. देखून तूं भावार्थी जाल्यार मात तूं सांगाता मेळटाय. आमच्या कुटुंबांनी भावार्थी नात देखून कुटुंबांत मागण्याक सांगाता मेळनात. आज तुमचे मुखार हें कुटुंब हांवें कित्याक सुरूच दवरलें म्हळ्यार सबार वर्सां जावन ही बहीण क्लारा मागोवन आसली तिच्या दोगांय पुतां खातीर, रिक्सना खातीर, रविना खातीर. तिच्या मागणी आयकून कशे दोगी आयले रितीरेक येवन देवाचें उतर आयकून 7 जाणां जाले. मात्र देवाक वळख काडल्या वरी जेजूक स्विकार केल्ल्या वरी बाबाक रिक्सनाक पळयान गी जेजूक वळख काडलीच जिने सांगातीन तांकां मेळ्ळी. मात्र तांच्या भुरग्यांक पळय कशें पयलें जियाक आज त्या रियोनाक तांणी हांगासर तेंपलांत भेटयलो. कशें देवाचें उतर सज जालां पळय आज. जो मनीस सरस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो मनीस भागी. ताच्या वावराचें फळ ताका खावंक मेळटलें. ताच्या घरा भितर ताची पतीन फळां देख दाखवली सारकी. ताच्या मेजा भोंवतणी ताची भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी. सरस्परा भियोवन चलतल्यांक हें भाग फावो जातालें आनी हें भाग आमच्या बायक क्लाराक तें फावो जालां. बाबा रिक्सनाक आनी जॉयलनाक तें फावो जालां. साबार जाणांक तुमकां जावं पळय बसोनी तुमच्या जिवितांत जारी जाल्या तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यां पळोवचें भाग तुमकां लाभला. पूण तुमचीं भुरगीं आज ह्या कुटुंबा बरी सोम्याच्या एकवटान नात. देखून संतोश पावनाकात. म्हज्या भुरग्यांच्या भुरग्याक हांवें पळयलें म्हूण संतोश पावनाकात. पूण तूं आनी तुजीं भुरगीं आनी तुज्या भुरग्यांची भुरगीं ह्या रितीन सोम्याक वळख खाल्यांत गी, सोम्याच्या एकवटांत आसात गी. दाखवली बरी पोतीन फळादीक जाल्या गी, जैतुनेच्या फांट्या बरी तुजीं भुरगीं तुज्या सांगता तुज्या जेवणाच्या मेजा भोंवतणी आसात गी. ह्या हॉस्टेलांत आसात, आजेच्या घरा आसात, मावळ्याच्या घरा आसात आनी इश्टिणीच्या घरा आसात आनी खंय खंय आसा. आज घोव बायलांत सांगात नात. घोव आसा परगांवांत बायल आसा आनी तूं गांवांत आनी भुरगीं आसात आनी खंय. कित्याक म्हळ्यार देवबिरांत ना जाल्या. देवबिरांत ना जाल्या देखून आज कुटुंबांत भावार्थ ना जाला. भावा भयणीन भावार्थ ना जाला देखून मागण्याक सांगाता मेळूंक तांकां जायना. फाट्यो करून सांगाता मेळटात, भोंवडेक सांगाता मेळटात, शॉपिंगाक सांगाता मेळटात, या वचून भायर वचून जेवया म्हूण सांगाता मेळटात, हांगा या थंय या हाका मेळया ताका मेळया म्हणून सांगाता मेळटात. पूण मागण्याक सांगाता मेळनात. देखून हांगा आलतार उबो रावल्या वेळार म्हाका हें गरजेचें. जें कुटुंब सांगाता मागता तें कुटुंब सांगाता रावता. The family that prays together stays together. आज तुमची कुटुंबां कितें जाल्यार बेसान जाल्यार जाल्यार हाका खारान तुमकां भावार्थनांतल्या वरवीं मागणेनांतल्या वरवीं उंडो मडिनात मात्र न्ही तुमकां भावार्थ ना देखून शिकोवन आयकूंक तुमकां नाका. हळूहळू भावान सांगलें तें उतर हांगा ह्याच जाग्यार खरें जातलें. असली शिकोवन आयकतालें हर एकल्यांक पांय कामतेले धरून हालतेली त्या दाल तांकां समजतलें आमकां संवसारान नाका, संवसारान न्ही आमकां जाय जिवीत सरकार म्हणून तुमकां आयच्या दुसऱ्या वचपान सारकें समजतलें. भावार्थांचो मेळ शिकोवन आयकूंक मागणें करूंक आनी कितें करूं मागणे करचल वांटेली जावचें वांटेली जायची.
एकल्यान चलोवन व्हरचें उरल्यान बसून आयकोवचें न्ही वांटेली जायचे भागीदार जायचे पार्टिसिपेट देखून आयतारांतून ब्रेस्तार बरें जावन त्या मागण्यांत हर एकलो भागीदार जाता आनी कोणी भागीदार जायना वांटेली जायना जाल्यार थंय कळटा आमकां भावार्थ्यामध्ये काली जावं पुरो हजेरी घालूंक भावार्थ्यामध्ये काली हांव आयलांगी नांगी म्हूण पाद्र्यापा कळटा न्ही पळोवंक ना तो भावार्थ न्ही भावा भयणी पाद्र्यापाच्या भियान या आनी कोणाच्या भियान तुमी सांगाता मेळा नाकात सांगाता मेळोंक तुमी कशी व्हरतात जाल्यार हांगासर भावार्थी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटात आनी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळिल्ल्या वेळार कितें सकट जाता म्हूण बरोवन घाला तें आयका कितें जाता धर्मदूता मारिफान सबार असर्या तुमच्या जिवितांत जातले असर्या कळली संवसारी असर्या न्ही ते देवसारी करता आज सबार जाण असर्या म्हणटाना संवसारा संबंध जाली असर्या म्हजो पांय गुण जालो वडोल भावान सांगलें न्ही तुजो पांय दूख जाला कित्याक दोनीचेर तुवें पांय दवरला देखून तुजो दूख जाला म्हणून ती असर्या न्ही असर्यांक कसली मागीर तुमकां कळटलें आयच्या सुवार्थेंत जेन्ना जेजूची वळख जाली तेन्ना भावार्थ ताणें आपणायलो म्हज्या देवा म्हज्या सायबा म्हणून ताणें जेजूक आपणाचो देव म्हणून आपणाचो सोमी म्हणून ताणें स्विकार केलो हें व्हडलें अजाप हें जावन आसा खरें अजाप आनी जायत्यांच्या जिवितांत हें अजाप आनी घडोवंक ना हें अजाप भाव भयण जालां गी तुका तुज्या जिवितांत ह्या तोमासा बरी म्हजें बोट गाल्ल्या करीत म्हजो हात गाल्ल्या करीत हांव सत मानसो ना म्हणटाय गी शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत उंडो मोडुल्ल्या उपरांत आनी मागणें केल्ल्या उपरांत असर्या तुमच्या जिवितांत जातली आनी कसली असर्या तुमकांच कळटली शांती समाधान संतोष मोग मैपास उल्हास धैर्य बळ भलायकी सुटसुडाय उर्बा उमेद आनी कितें भावार्थ भरोसा पत्तीने विश्वास सोसणिकाय दयाळाय मोवाळाय खलतेपण बळेपण सादेपण भक्तीपण विश्वासपण देवासपण दिसान दीस वाडटलें सडटलें हें बरोवन येतलें हें असर्ये देखून येवन हाजेरी घालून वचनाकात ही असर्या तुमच्या देन जातली देखून सोमेस्तांचेर एक तरांची भिरांत आयिल्ली भिरांत आयिल्ली आनी हेजे येतेली वो गणगणिताळो गडगडो आनी की जगल्याने बरी मारतालो कांय परवा नासतना कोणाचेच परवा नासतना ती भिरांत उपजाजे वडोळ्यान कितें म्हळें किर्तन 120:8 कितें म्हणटा वळयेक जो मनीस सोरेस्पराक जो मनीस सर्वेस्पराक भिरांत न्ही जेरीची भिरांत देवाची भिरांत देवाची तुका आनी म्हाका आमकां उपजा जाय ते उपजाल्या ती तांणी दिल्ली शिकोवणे वरवीं तांणी थंयसर प्रगट केल्ल्या त्या सुवार्थे वरवीं भिरांत उपजाली आनी कितें जालें भावार्थ स्विकार केल्ली सगळीं एकवटांची येतली कोणी न्ही हांगा एकवट ना भाव भयणीनो हांगाय थोड्यांक आयलो गेलो उठलो गेलो एका जिवा सदाशिव म्हणल्यार येतात बसतात उठतात वेतात कित्याक एकवट ना तांकां भावार्थ ना कितें बरयलां थंयसर भावार्थ स्विकार केल्ली भावार्थ स्विकार केल्ली आज कित्याक हांव सदां सगळ्या सांगता मेळना मिलजुल के एकामेका लागीं हांव कित्याक म्हजो भाव म्हणून म्हजी भयण म्हणून म्हजें कुटाम म्हणून दैवीक कुटाम म्हणून हर एक दीस मागतना हर एकलो आमकां एक आत्मीक बापोय दिलाय आत्मीक भाव दिले आत्मीक भयण्यो दिलाय आमकां एक बरें दैवीक कुटाम दिलाय म्हणून हर एका दिसा विनोदच्या मागण्यांत हर एकलो देवाक अर्गां दिता अर्गां दिल्यार फावना ती दिल्ली अर्गां त्या प्रमाणे तूं सकडान सांगता सक्कड हो म्हजो भाव ही म्हजी भयण जेजू तसलें मन तुजें आसा गी जेजून कितें म्हळें मार्काच्या वांजेलांत वचो 3:35 मार्क 3:35 जेजून कितें म्हळें कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण आयका जो कोण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव तस म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय आमकां आमची मात जायची म्हजी वळखीची थोडी तुमी हांगा मेळोंक येता जावं परत तुमकां तुमच्या इश्टिणेक मात्र ह्या हांगासर नाका ह्या जाग्यार म्हाका वळखीच्या कडेन मात हांव उलयतां आनी ताच्या कडेन मात्र हांव उलयतां म्हणलें चिंताप नाका
तूं भावार्थी वयतर तुका भावार्थ कोणाचेर नेंजेरीचेर भावार्थ जेजूचेर आसा वयतर भावा भयणी स्वागत तुका खंय तावन आयलाय तुजे खातीर आमी कितें करयेत हें गरजेचें नाजाल्यार वडोल आमी वाचलेले पळय काली वयशी कोण आयकता उंडो मोडटा मागणें करता पूण वडोल दुसरें कितें आसा भावपणस एकतार ना भावपणस एकतार ना कित्याक भावार्थ ना हो भावार्थ आसल्यार मात्र भावार्थी सांगाता मेळटात देखून भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळी एकवटांची येतली भावार्थ स्वीकार केल्ली एकवटांची येतात हांगासर ह्या जाग्यार म्हाका तो एकवट जाय न्ही आमी सैरी म्हणून आमी कुटुंबाची म्हणून आमी वळखता म्हणून आमी शेजारची म्हणून न्ही तो एकवट नाका ते तुमच्या माटवांत करा काजारी माटवांत करारा दिसा रोसा दिसा खाजारा दिसा या मोर्ना दिसा ह्याच जाग्यार वो एकवट आमी जोडीचे एकदा आमी म्हणटा सांगता आमी मेळया जेजू सौम्या वालसिया सांगता आमी मेळया जेजू सौम्या ओगळसिया सांगता आमी ल्हान व्हड मेळून जेजू सौम्या ओगळसिया सांगता आमी ल्हान व्हड मेळून जेजू सौम्या सांगाता मेळा जे ताका वगळसून ताची स्तुती करूं आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वर 5:13 तावन ऐका 13 तावन थंय 17 मुसार आसा आमी सांगाता मेळाचे उद्देश कितें जाय जे ऐका थंय जाकोबान बरेंकर आमकां सांगला सांगाता मेळाक थोडे उद्देश ताणें आमकां दाखोवन दिल्यात कितें म्हणून ऐका जेम्स चॅप्टर 5:13 तावन तुमचे मध्ये कोणी अडचणीत आसा अडचणींत कोणी आसा जाल्यार ताणे मागणे करीस त्या भावा खातीर भयणी खातीर मागणें करून सांगाता मेळ्ळा देखून केदार तुमची अडचण आसा अडकळ आसा कितें तुमची समस्या आसात कश्ट आसात म्हाका येवन सांगा नाल्यार बरोवन घाला अवकाश करून दिला ताजे खातीर तिजे खातीर मागोवंक अवकाश करून दिला तुमकां अडचणेंत आसा तर ताज्या ताणे मागणे करीस ताणेय मागण्या सांगाता मेळ्ळा जेन्ना ताच्या खातीर बावडट्यांनी मागणी करीस कोणी कुशाल बरीत आसा ना आमकां कांय समस्या ना जेजू ते आमी जिवीत जोडला आमी स्वतंत्र जाले हांव सुटका जोडल्या तर आमी खुशाल बरीत आसा तर वगीत बसचे न्ही ताणे कीर्तन गायस किर्तनां गायचे संतोषान ओगळीक आमी हांगासर कितें म्हणटा उसारीचे आनी तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त आसा ना सगळो खुशाल बरीत ना तर थोडे पिडेस्त आसात तर पोवीस सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडलो पोवीस सभेचे मालगाडे म्हणटा ह्या जाक म्हूण मात चिंती नाकात कोण जेजू समे एकवटल्यांत जेजूच्या पवित्रपणांत भागीदार जाल्यांत तांकां आपयच ते येवन ताचे वयर मागो भावार्थ तांकां आपोवन तुमच्या पिडेस्तांक खातीर मागया ह्या खंय भावार्थ सांगाता मेळटा तेय तुमच्या पिडेस्तांक हाडा देखून हर एका शुक्रारा येता हांवें सांगलां तुमकां दनपारां एका वराच्या त्या आराधनांत अर्द्या वर हांगासर आमी मागता तुमच्या पासून तुमच्या गरजां पासून पिडेस्तां पासून दुबळ्या धाकट्यां पासून अडचण्यांत आसलेल्या पासून खंयची बेजारांत आसलेल्या पासून हर एका शुक्राराय हर एका शनवाराय पिडेस्त आसा तांकां ते येवन ताचे वयर मागो आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागो सोम्याच्या नांवान ताका तेल माको एनॉयंट द सीक म्हणटा आमी इंग्लिशांत सोम्याच्या नांवान ताका तेल माको भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरो करतले कोणी केल्यार जायना भावार्थ आसलेल्यांनी भावार्थ्यांनी सांगाता म्हणून केल्ले मागणे पिडेस्ताक बरें करतले आनी पिडेस्तां बरें करतले देखून तुमकां कळीत जाल्यार हांगा भावार्थी म्हाका सांगाता मेळटात तांचे सांगता हांवूय मेळोन त्याच भावार्थान मागणें करता जाल्यार त्या पिडेस्ताक भावार्थ्यांचे मागणे हें कितें करतले बरें करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितले परत्यान भलायकी दितले फाटी वचूंक न्ही संवसाराक साबार जाण हांगा भावार्थ्यान केल्ल्या मागण्या वरी बरीं जाल्यांत बरीं जावन फाटी संवसाराक गेल्यांत संवसाराक फाटी वचूंक न्ही सोमी ताका ह्या तिका बरो करतलो आदारलेली खंयची पातकां ती जावं ती ताका बोगसतली त्या नंतर तुका बरें केल्ल्या उपरांत पाटी वचनाका
तुझ्या फातकी जिविताक संसारी जिविता पाठी वसा नाका हांगासर मागीर पाठी आहे कीर्तन 107 वळ 17-20 ऐका कित्याक पिडा कित्याक सलवणी कित्याक पडल्यात कित्याक हे दळदिरपण कित्याक हे कश्ट कित्याक एक संकश्ट ऐका साम 107 वर्स 17-20 आपल्या पातकावरवीं ती पिडेस्त जाल्ली पातकावरवीं ती पिडेस्त जाल्यान म्हणटा देवाचे उतार देखून तूं येताय आनी भावार्थ तुज्या खातीर मागतात जेजू ताची खाकलू दाखयता आनी तुका बरें करता देखून तुजी पातकां तो बक्षिता पातकां बक्षाल्या उपरांत परतून फाटीं संवसाराक वचनाका कित्याक तुज्या पातका वरवीं तूं पिडेस्त जालाय आपल्या गुन्यांवा वरवीं दळदिरी जाल्ली साबार जाण की सांगता तांकां बरें बरें मात तेजी तुज्या पातका वरवीं तूं आज पडलाय म्हूण सांगूंक नाका हाज्या पयलीं हांवें सांगलां हांगास मागीर पाटी आहे ओझेया चॅप्टर 14 and verse 2 ऐका ओझेयाच्या बुकांत अवसर 14 आणि वळ 2 ऐका इस्रायला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये देवासाशीन तू परतून ये कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तू पडलोय तुझ्या अपराधाक लागून तू पडलाय तुझ्या अपराधाक लागून तू सलवालाय तुझ्या अपराधाक लागून तू रिणांत पडलाय तुझ्या अपराधाक लागून तू हे सगळें ओगडायलाय देखून सरस्परास शी पाठी आहे म्हणटा देवाचे उतार हांगा पाठी येवन मुखार वास जेवणा काणासो तांकां कांटाळो आयलो मरणाच्या दरवटे लागीं ती पावल्ली कित्याक तूं पिडेंत पडटना तुका खावंक जाय की जेवंक जाय की फातका वरीन तूं पिडेंत पडलाय पिडेंत पडल्या उपरांत खावंक नाका जेवंक नाका आनी मरनासो मरणाच्या दरवटे लागीं ती पावल्ली मरणाच्या दरवट्या लागीं पावल्ल्या वेळारी आपल्या कष्टांत आनी सर्वेस्पराक उलो मारलो ते दाळा जर तर भावार्थ्या सांगता म्हणून तूं सरस्परा उलो मारताय तर आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवारली त्या दाळा देव त्या घडये तुका तो सुटका दिवंक कुशी व्हरता त्या घडये तो तुका सुटका दिवंक कुशी व्हरता तुज्या आकांता वेळा तूं ताका उलो मारतना तूं कितें करता ताणें तांकां निवारलें उपरांत 20वी वळ आपले उत्तर धाडून ताणें तांकां आनी कशें निवारता उठ बरो जा वस न्हिदे म्हणना आपलें उतार धाडून परत परत तें उतार तुका म्हाका आमकां दिवन ताणें तांकां बरी केली तो तुका आनी म्हाका आमकां बरी करता तांचो जीव नासांतलो ताणें आनी निवारलो ज्या दिसा तुवें ताजें उतार आयकूंक सुरू केलें तें पाळूंक सुरू केलें तें सतमानूंक सुरू केलें त्या दिसा तावन निमाणी कितें वाचलें तांचो जीव नासांतलो ताणें तुजो निवारलो म्हजो आमचो जीव नासांतलो तो वाटयता आज भाव म्हयन्यान तुज्या हातांत आसा सुटका हांवें जायते फुडें सांगलां परत सांगता सगळ्या संवसाराक कळोवन दी तुज्या आत्म्याची बाचावी जेजूच्या हातांत ना तुज्या आत्म्याची बाचावी सेवकाच्या हातांत ना तुज्या आत्म्याची बाचावी देवाच्या हातांत ना तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत आसा तुवें जाय जाल्यार पाळी येत ना जाल्यार सोडी येत तुज्या हातांत आसा आतां फाटी येवन मुखार वास जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16-17 तावन मुखार वास देखून तुमची पातकां एकामेकाक उसान सांगा पातकां उसान सांगात चुकी वळखून घेया खंय सुकलाय म्हणून सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ कर देखून तुमची पातकां एकामेका लागीं वळखून घेया आनी एकामेका पसत मागा मात्र न्ही हांवूय पातकी तुवें पातकी तूं व्हडलो पातकी हांव ल्हान पातकी म्हणून बोड जोकी नाकात अपराध दाखय नाकात झट्टी करी नाकात म्हाका हांव पातकांतलो सुटिल्ल्या बरी तुवें सुटाच जाय हांव फाटीं आयिल्ल्या बरी तुवें फाटीं येयसय म्हाका लाभलें बक्षांनी तुका लाभाच जाय मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें जांची पातकां तुमी बक्षिता ती बक्षतलीं जांची पातकां तुमी बक्षिना ती बक्षाशिनान म्हळ्यार अर्थ वो एका काळार आमी अपराधादारून पातकांत आशिल्ल्या पण आतां आनी एकलो पातकी तुज्या मुखार येताना त्या पातक्याकी वय ताजो आत्म बचाव जायचे म्हणून तूं ताचे खातीर मागता आसतना तुजी दया माय काकलू ताका दाखयता आसतना तूं पवित्र आत्म्याचें काम करताय बदलाक पड वस नासा म्हणटाय तुजें तें पवित्र आत्म ना कित्याक तुजो आत्म बचाव जालाय म्हूण तुजें तें ना बचाव जावंक ना पवित्र आत्म तुजें तें आसा जाल्यार खंडी जावन तूं बचाव जालाय आनी तूं बचाव जाला जाल्यार आनी एक आत्म तूं बचाव करून कशी व्हरताय जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 5:19-20
जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 19 and 20 ऐका. म्हज्या भावा भयणीनो, भावा बहिणीनो, तुमच्या भितरलो कोण एकलो स्वताच्या वाटेतान पयस सरत देखून जाल्यार कोणी तुमच्या मदलो स्वताच्या वाटेतान पयस सरात तर आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत आणि जाल्यार एकलो ताका पाटी हाडीत तर तो इतलें जण आसा. इतलेंच जाणा जावं. जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेतान पाटी हाडता कोण पातकी मनशाक सूख वाटेतान पाटी हाडता तो एक आत्मो मरणांतलो तू वाटयता एक आत्म मरणांतलो वाटयताय आणि आनी जायत्या पातकाचें बोक्षां जायत्या पातकाचे तुझ्या पातकाचे बक्षणे तू जोडटा. जोडताय. देखून तू आणि हांव आमच्या पातकाचे बक्षाने केदाळ जोडता आणि एक आत्म तुवें आनी हांवें जेजू तें हाडलेल्या वेळार पाटी हाडलेल्या वेळार देखून तुमची पातकां एकामेका लागीं उसान सांगा, आनी एकामेका पसत मागा एकामेका पासत मागा. तवळ तुमकां भलायकी तर मेळटली. तुमकां मागतलें की भलायकी आनी कोणा खातीर मागलां तांकांय भलायकी. आतां इतलें तेंप जावन जुनांत आमी सुरू केल्लें तें विनवणेचें मागणें आतां जावनूच आसा. हर एका दिसा म्हळ्यार 5 दीस आयतार सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार आनी हर एका दिसा म्हणणें म्हळ्यार हांव हांगा आसला आसा जाल्यार 1 वर म्हणी हांव भाव भयणी सांगत आसा विनवणेच्या मागण्यांत. केन्नाय कोणेय ताच्या या तिच्या खासगी इराद्या खातीर मागिल्लें हांवें कोण येदोळ पर्यंत. तिच्या या ताच्या गरजे खातीर मागलें हांवें आयकूंक ना. हेरां खातीर ती मागून आसात. कित्याक जेजून तांकां भलायकी दिल्या देखून हेरांच्या भलायके खातीर मागून आसात. हेरांक शांती दिजे म्हणून मागतात. कित्याक जेजून तांकां शांती दिल्या देखून हेरांक शांती लाभूं न्ही म्हणून मागतात. तांणी एकवट जोडला देखून हेरांक तसो एकवट मेळो न्ही म्हणून मागतात. तुमी आयकतात खाली तुमी आराधना वेळा आयकताले आमी जोडलां देखून तें तुमकां मेळाचें म्हणून आमी मागतात. नाजाल्यार आमी स्वार्थी जावन तुमकां इल्लेशे भिकेचे मात दिल्यार पुरो उरलें पुरो म्हाका ते जेजू म्हणून मागयेत. आमकां आयका बऱ्या मनशान केल्ले मागणे बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड सक्तीवंत भोव चड सक्तीवंत आनी फळादीक. देखून आमची मागणी फळादीक जायची जाल्यार भावार्थ आमचो गट आसायची. कित्याक ह्या आपोस्तलांच्या काळार भावार्थ सांगाता म्हणून एकामेकाच्या गरजां खातीर मागतले तांचो भावार्थ तितलो गट आसलो. आतां पाटी वस आनी वास आनी आपआपले खासगी आस्त बदीक विकून मेळ्ळेलो दुडू सामुहीक ऐवस म्हणून दवरतली. भावार्थ व्हडलें येतना ग्रेस काय ना भाव भयणी व्हडली ग्रेस काय कालांक आयल्या ती हांगा भयण मागण्याक आनी संजेर हांव ट्रिनिटी घरा पावल्या तक्षण एकावंटाक आयले आनी मागीर तिणें फोन केलें फादर हांवें धाडले आयल्यात गे आयले बाय म्हळें ते धाडले तुवें खंयच्या गरजे खातीर गी म्हणी सारलें. ना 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 खंयच्या गरजेक तुमी वापरा. तिका व्हडली ग्रेस्त न्ही भयण हांव जाणा तिका. मागीर हांवें सांगलें तिका तर आतां वय दायजी व्हडल्यार आमचें कार्य येता आनी म्हयन्याक आमकां परती 50,000 भरूंक आसा देखून तुवें दिल्ली ती काणीक त्या म्हयन्याच्या आमी दायजी व्हडल्याच्या हाका टॅलिकास्ट कॉस्ट जावन आमी दिता. खंयच्याय कितें दिया फादर वापरात. आमचे मदें काल आसली ती भयण तिच्या घोवा खातीर हांगासर आमी दान वट्ट केल्लें भाव फ्रांसिसा खातीर आनी दान वट्ट केल्या उपरांत त्या भयणीक हांवें आयिल्ल्या वेळार सांगलें आमी वट्ट केल्लें दान दिता तुका घे. नाका फादर म्हाका गरज ना फादर म्हज्या सैऱ्यान धैर्यान दिल्लें आसा म्हज्या शेजारच्यांनी म्हज्या वाड्याच्यांनी दिल्लें आसा पुरो फादर नाका तें कोणाक दुसऱ्यांक दिया. आनी त्या वेळात तुमी जाणात समेच्या 7th आसलेल्या भावाक ताची धूव थंयसर म्हळ्यार 4th स्टेज कॅन्सरांत आसली. ताणें कांय विचारूंक ना. पूण ह्या भयणीन जेन्ना म्हाका सांगलें म्हाका आतां गरज ना फादर ताच्या हप्त्यान 2 फावटी ताका डायलिसीस आसा ताजो खर्च म्हाका देवान दिला म्हाका पयशांची आशा ना फादर आनी कोणाकी भलायकी गरज आसा जाल्यार ताका दिया म्हणून. आनी त्याच वेळार त्या भावान म्हाका विचारूंक ना. पूण सोम्याच्या 7th तो जायती वर्सां आसलो देखून सोम्यान म्हज्या मतीन घालें तरी ह्या भयणीक हांवें सांगलें तर त्या भावाची धूव अशें कश्टांत आसा त्या 4th स्टेजीर कॅन्सरांत आसा ताका दिवेत गी दिया फादर ताका दिया. तक्षण हांवें थंय धाडून सोडलें. मन पळया भाव भयणीन एका भावार्थी मनशाचें मन पळया. आखा म्हणटात हांगा देवाचे उतर कितें बरयलां तें एक भयण ह्या रितीन पाळून आसा. कितें बरयलां तें
तांची आस्त बदीक ते कितें करतले विकून विकून मेळलेलो दुडू मेळलेलो सामूहिक दुडू. आईवास म्हूण दवरतली आणि जण एकल्याच्या गरजे प्रमाणे गरजे प्रमाणे सोमेस्तामध्ये वांटून घेतली. देखून हांगा उक्त्या सांगता तुमकां हांगा बावार्थ्यांच्या मेळान तुमकां खंयची गरज आसा जाल्यार म्हाका सांगा. आतां खंयचे आमकां दुसऱ्या खंयचो खर्च ना जावं पुरो रनिंग एक्सपेन्स आसा एक म्हयन्याक एक 5 लाख म्हणसर रनिंग एक्सपेन्स आसा आमकां उरली खंयची गरज ना. कालच म्हाका हें पळयतना एक ल्हानसो व्हिडिओ आयलो. रवांडा म्हणल्यार हातूंत देशांत थंयच्या आतांच्या अध्यक्षान 60,000 इगर्ज्यो आनी मस्जिद्यो मोड काडल्यात. रवांडा म्हणल्यार देशांत आतांच्या अध्यक्षान 60,000 इगर्ज्यो आनी मस्जिद्यो तांणी पुराय नाश करून उडयल्यात. आनी तांणी उलो दिला तुमच्या मस्जिदींनी तुमच्या इगर्जांनी लोकांक फटोवन तुमी बिझनस करिनाकात. ह्या फुडां तुमकां मागणें चलोवन व्हरूंक जाय जाल्यार हर एका सेवकान थियोलॉजी करी जाय, देवाक वळखा जाय आनी उपरांत लोकांची सेवा करी जाय म्हणून उलो दिला. खंय पाती जाल्यार आसा हांव फॉरवर्ड करता भियेनाकात. 60,000 60,000 ताज्या रवांडा देशांत आसले इगर्जे ताणें मोड घाल्यात आनी मस्जिदी मोड घाल्यात. आनी उलो दिला सेवकांक थियोलॉजी खरा आनी उपरांत लोकांक देवाची वळख दिया म्हणून. वडील भावान सांगलें आज आमी बियाचे पूक केला जाल्यार न्हू आज आमी धैर्यादीक जाल्ले जाल्यार आमच्या धैर्याक पळोवन आनीक जायते जेजूक वळखत आसले. एक साक्ष दिवंक बी येतात, साक्ष दिताना एक व्हिडिओ काडूंक बी येतात. हांगा प्रेज एंड वर्शीप करतना स्तुती करतना हांगा व्हिडिओ काडून ती युट्यूबार घालूंक बी येतात. कोणाचे पटलावदार हांव अशें उलयलें खंयचेच काट करनासतना घाल म्हूण ताका सांगता मिडियाक आनी हांव भियेनाकय. तुमी कित्याक भियेचे कोणाक भियेचे. आज भिवखोऱ्यां वरवीं सुवार्ता परगट जायना आनी त्या काळार सुवार्ता परगट जाली जाल्यार कालच्या दिसा तुमी आयकलां कायपासाक आनी आनासाक आनी कोणाक त्या काळाच्या चक्रवर्तींक रायांक मुखार आसल्यार आमी कोणाक आयका जाय. आमी वचता हांव एक्ट चॅप्टर 4 वर्स 19 आयका. एक्ट 4:19 पेद्रू आनी जुआंव कितें म्हणटात आयका. एक्ट 4:19 पण पेद्रून आनी जुआंव तांकां साप दिले. पेद्रून आनी जुआंव ताका श्रेष्ठ याजकांक जाप दिली देवा मुखार खंयचे समा देवा म्हाका खंयचे सोमा. देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. कोणाक आयकाचे आमी. तांदूळ आवसवर 5:29 एक्ट चॅप्टर 5 वर्स 29 कितें म्हणटा. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली आमी देवाक खाल जाय आमी देवाक काल जाय म्हूण सांग न्ही. आज पेद्रू बरी जुआं बरी न्ही आनी की किळी घालून काळोखाच्या कुडान तुमी बसल्यात जाल्यार अशें उलोवंक जायना तुमकां. पूण बाबार तेंच्या मेळा सांगता तुमी आसा जाल्यार ते काळोखाच्या कुडान नातले दारांक किळी घालून नातल्ले आनी जुदेवाच्या भियान ते बसून नातल्ले. आज मागा कोणी भिव करी आसा जाल्यार म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक करनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका. आतां फाटीं वचूं आयच्या पयल्या वाचपाक. हर एक दीस एक मनान देवळान ती सांगाता मेळटली. सांगाता मेळटले खंय सांगाता मेळटले. बारांत न्ही हॉटेलांत न्ही दर्या तडीर न्ही पार्कांत न्ही आनी खंयच्या कितें म्हणटात दाबा जो जाता संभ्रमाचारान जाता त्या माटवान त्या हॉलांत न्ही. थंय सांगाता मेळटा तुमकां बरें हांगात मागण्या घेतल्या भावान एक उल्लेख केलो. ह्याच भयण्यांक थोड्यांक हांव पळयता काजराच्या हॉलांत माटवांत कशे न्हेसोन येतात कितले सोबीत न्हेसोन येतात कसली बऱ्यांतली बरी मुस्तायकी न्हेसोन येतात. पूण हांगा येताना पिंकर घालून येतात. एकाले म्हणटात घरा घालून येतात म्हणून. तेका हांगा येताना सोम्याक मानवाची पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन या म्हणटा देवाचे उतर. किर्तन 29:2 Psalm 29:2. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. सरस्पराच्या नावाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकीने पवित्र मुस्तायकीने असं म्हणाले पवित्रपण तुझ्या चिंतनात उतरांत भोगनात आसा जाल्यार बाबा तो तुझ्या ते आसा जाल्यार सोम्याक मानवोची मेसवोची जी मुस्तायकी घालनच तूं येताय.
हे फादर जेरीक मानवाचे आनी कोणा पळयतल्यांक मानवाचे न्ही. सकाळी उठून आरसा मुखार उबे रावतना म्हज्या सोम्याक ही मानवता गी म्हळें तुका आसता विचार. देखून हें गरजेचें. फाटीं वचून वास मुखार. उंडो मोडून घरांनी एकठांय जातली. घरांनी एकठांय जातालें. देखून पळय न्ही आमकां देवान कशें उगडापें केलां. आनी जायतें आमकां देव उगडापें करूंक येता वेगवेगळी. आनी मुखल्या दिसांनी ह्या वर्साच्या अखेर जावच्या पयलें जायतें उगडापें करूंक येता. पळया तुमी जानेवारीच्या 1 तारखेर ही आतां 4 म्हयने जावन आतां कितलें आमकां उगडापें केलें पळया. घरांनी एकठांय जातली. काळजाच्या कित्याक संतोषान कित्याक एकठांय जातली. उंडो मोडून कोणी आसा तुमी बावार्थी भियेनाका. तुमच्या घरान कोणी पिडेस आसा तांकां हांगा येवंक जायना. तुमच्या घरा येवन तुमकां सांगात घेवन मीस भेटोवंक हांव कुशी व्हरता. त्या पिडेसाक सांगात घेवन उंडो मोडूंक हांव कुशी व्हरता. तुमी भियेनाकात. तुमी जाणात गी त्या कुटुंबाचे 2 जाण बिस्प उत्तर भारतांत आसात. पयलींच्या रितीर मंदिरांत आसतना तांचो बापूय 92 वर्सां तुळणार आसलो आनी बिगजेचेर कार्य पळोवंत आसलो. ताणें ताच्या गांवांत असल्या पुताक ताणें सांगलें फादर जेरीक आपोवन हांगासर मीस भेटोवंक सांग म्हणून. आनी ताच्या घरा मुडबेळ्ळेंत हांवें मीस भेटयलां त्या प्रायवंत 2 बिस्पांच्या. आनी 2 भाव पाद्री आसात तांच्या बापायक. एका मोरनाच्या तणेर आसलेल्या मनशाचे तान पळय. आनी भाव भयणीन आमी भियेता कित्याक. कोणाक भियेचे. मागणें करूंक भियेनाका. हायकोर्टांनी सुप्रीम कोर्टान आतां वडीक दिल्या खंयच्याच घरांनी खंयच्याय जाती खातीच्यांनी खंयच्याय धर्माच्यांनी तांच्या घरा तांणी मागण्याक सांगात मेळ्ळी म्हणून सुप्रीम कोर्टाचें ऑर्डर आयलां. आनी कितें तुमकां भिरांत आसा जाल्यार तें ऑर्डर आयलां पास जालां. पूण त्या मागण्या वरवीं शेजारच्यांक आनी हेरांक दोश जाता जाल्यार पोलिसांनी येवन एक्शन काणगे ती म्हणा. देखून घरांनी ह्या फुडां भावार्थ्यांक सांगाता घेवन मागणें करूंक भियेनाकात. भियेनाकात. हांगा विनोवणेचे मागणी सोलून वता. 5 दीस विनोदच्या मागणी आसतलें. आनी एखादा गज पडल्यार तितली गज आसा जाल्यार म्हणजे सांगाता थोड्या भावांक आनी हेर एका दिसा तरी येवंक कुशी व्हरता. कित्याक दुसरें काम ना म्हाका. भियेनाकात. तुमी कुशी व्हेल्यार सोम्याच्या मोगांत आसलेल्यांक भावार्थांत आसलेल्यांक ते विश्वासपणान सोसणीकायेन भक्तीपणान सोम्याची सेवा करतल्यांक सांगाता घेवन. आनी कोण पळय तूं ना तांकां घेवन येना. भियेनाकात. कित्याक तें जावन आसलें त्या दाळा आनी जातलें ह्या अंतकाळार. आनी कितें जातलें. काळजाच्या संतोषान आणि सादेपणान देवाक होगलाप दिवन वाव जेवतली. संतोष कितें. काळजाचो संतोष. हांगा एकंता तुमी म्हणटा न्ही काळजाचो राय तूं. तो राय आसलो मा संतोष. तो सदांच आसा भाव भयणीनो. सोम्या तुमी सदांच संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता वो संतोष सोम्याच्या सांगात आसतना मेळचो संतोष. परच्या आपत्यांत आमी आयकल्लें न्ही जेन्ना मरी मगदलेन फोंडासर गेली फोंड खाली आसलो ती गोवन ताका कोणाक विचारता मालीक विचारता म्हज्या सोम्या कोणें व्हेला म्हणटाना मागीर सोमीन तिका मेळटा मरये म्हणटाना रबोनी म्हणटाना आयकोन या तुमकां तिका दूख जालें संतोष जालें. आहा काळजाच्या संतोषान आणि सादेपणान देवाक होगलाप दिवन आनी जेवतली. मागण्याच्या मनशांचें सादेपण. जितले आमी भावार्थान चडटा वाडटा आमी सादीं जाता बोळीं जाता. देखून तो आमचो भाव ओडवलो कितलें बरें करता. आनी पयलें म्हणल्यार 3 पोटी आमी म्हणया जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें कर मन म्हजें तुज्या मना सारकें कर जिवीत म्हजें तुज्या जिविता सारकें. खरेंच तुका भावार्थ आसा तर भावार्थी दीस वेता वेता सादे जातात कालते जातात बोळे जातात. मोयजे कितें जालो दीस वेता वेता
कालचो जालो आब्राम कितें जालो दीस वेता वेता इसाय कितें जालो दीस वेता वेता जुआन बाप्तीस्त कितें जालो दीस वेता वेता जेजू कितें जालो आनी मानव श्वास पर्यंत कुर्साच्या मोरणा पर्यंत कालतो जालो आनी विदेश जालो कशी आमकां वाट उक्ती करता पळय पवित्र आनी निमाणे आनी सगळ्या लोकांक मानवतली आनी जांकां बाचावी सोडूंक आपयल्यान तांकां मेळान बर्तिकन दिसान दीस सोमितांचो संख्या वाडयतलो कोणाक ओडली सांगले न्ही हांगा येना एडवर्टायजमेंट ना वत्ता येना फोन करून कोणाक आपयना आमी कोणाक तांच्या मेळांत बर्तिकन दिसान दीस सोमितांचो संख्या चडयतलो खुशी आसा ह्या बावार्थ सांगात हांवेंय मेळाचे सोम्याक वळखला सांगात हांवेंय मेळाचे पूण कोणाक खुशी आसा ती दिसान दीस तांचो संख्या वाडत वेतलो आनी भियेनाकात आनी मुखार हांगा वाडत वेतलो ह्या 2 हप्त्यांनीच दायजी वर्ल्डार देवाचे उतार येवंक सुरू जाल्ल्या दिसांतल्यान आदल्या हप्त्यांत आमी पळयलां ब्रेस्तार शुक्रार पळयलां ह्या हप्त्यान काली पळयलां आजी पळयलां नवीन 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 तांगासर ह्या मेळांत भरती जावनूच आसात आजी आसात देवाचे आसत तरी तुका ह्या भावार्थाच्या मेळांत आसोंक जाय गी आयच्या शुभ वर्तमानांत बिवकुऱ्या शिसा सांगात तुका आसोंक जाय गी तुकाच तुमी सर जुआन संवंजेला वसर 20:19-29 ऐका जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 to 29 त्या सायतरा सांजे सुदैवांच्या बियान शिस्तारांना पण भितर आता तुम्ही कोणाच्या बियान आसात शीस सुदैवांच्या बियान दारांना पण बसरले तुम्ही कोणाच्या बियान बसून आसात शीस सुदैवांच्या बियान दारांना पण भितर एकटाय दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले तवळ जेसू तांचे मदे गात येवन रावलो आनी शांती तुमकां आनी म्हणालो त्या दाळा तांकां शांती नातल्ली कीळ घालून भियान तांच्या भियान ते कुडांत बसून आसतना तांकां शांती नातल्ली संतोष नातलो एकवट नातलो काळो कांते आसले पूण जेन्ना जेजू आयलो आनी म्हणालो शांती तुमकां शांती घेवन आयलो जेजूक पळोवन मुखली वळ सांगता इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ आपुणूच तो जीवन जल्लो तो न्ही खुर्सार उमकाळून नासतो न्ही फोंडांत न्हिदल्लो न्ही गर्दांच्या गोठ्यांत जल्माल्लो तो न्ही आपुणूच आपणाचे हात दाखोवन तो म्हणालो सोम्याक देखतस अशी संतोषान भरले ताका मेळटस संतोषान भरले कोणाक देखतस आनी तुमी कोणाक देखतस कोणे पण तुका आडयलो तो येवन पावलो म्हणटा ताका पळयलो आलो आयला गी संतोष न्ही कोणी आडयतलो येवं दियाना जावं दी कोणाक पळोवन तुजो मुजो संतोष न्ही पच्या निमाण्या शुक्रार हांगा हॉल भरल्लें तुमी जाणात आनी सुमार वर्सां उपरांत एकलो भाव आयलो आनी थोड्यांक सांगलें तो आयला थोड्यांक तो आयला म्हणजे संतोष आनी काली थोड्यांक सांगलें वो आयलो सुमार तेंप उपरांत आयला तो आयला म्हण संतोष आज तो आयला वो आयला मुजत वाड्याचो गुरकार आयला आनी कोण मुजत म्हाका आडयतलो गो आयला म्हण संतोष पावनाकात कितें बरयलां सोम्याक देखतस सौम्याक देखतस शीस संतोषान भरले देखून आमी म्हणटा घडयेन घडी हांव सौम्याक हरसेतलो स्तुती ताजी संतोषान हांव गायतलो घडयेन घडी हांव सौम्याक हरसेतलो स्तुती ताजी संतोषान आज म्हजो संतोष तुमी आसात म्हणून न्ही भियेनाकात म्हजो संतोष म्हजे सवय सोम्या आसा म्हणून हांव ताजे सवय आसा म्हणून हांगा हॉलान मात्र न्ही म्हजो संतोष हांव भायर आसतना संतोष भोंवन आसतना संतोष कुडान बसल्यार संतोष न्हिदतानाय संतोष म्हणटा संतोषा उक्कुत्ते संतोषा उक्कुत्ते संतोष उक्के उक्कुत्ते सोम्या पळोवन ते संतोष पावले परत्यान जेसून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्या त्या घडयेक त्या संदर्भार मात्र त्या थोड्या घडयांक तांकां जेजून म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती पूण त्या घडये भियान आसल्या वेळार जेजू येता तांकां धैर्य दिता पूण तें धैर्य चड काळ उरोवंक ना
पूण सदां काळ तें दैर उरलें केदाळा पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा पवित्र आत्मो तांचे देवन आयिल्ल्या वेळार तुमकां बॉल मेळटलें म्हणल्या वेळार तांकां बॉल मेळ्ळें, तांकां धैर्य मेळ्ळें, मात तांकां जन्माय मेळ्ळी. तो पवित्र आत्मो तांचे देवन बिडार करतना तांकां वय वळो तुमी आयकलें कोणाकच ते भियोंक नात. ते भावार्थी जाले, सांगाता मेळ्ळे. देखून तुजें थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार देखून हांगा म्हणटा कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षातली, कोणाची तुमी बक्षिनात ती बक्षशी देखून हाका बरो दाखलो हांवें दिवचो दावीद असो आनी सावल असो. दावीद सावलाक परत्यान परत्यान बक्षिता. कित्याक ताजे थंय कोण आसलो? 1 Samuel chapter 16 verse 13 ऐका. 1 Samuel 16:13 ताका थेला आयिल्ल्या वेळार सदांच ताचे सवय रावलो म्हणटा पवित्र आत्मा. ऐका. सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावामध्ये माकलो आणि त्या दिसा सर्वेस प्रसोत्मो दाविदाचे देवलो आणि उपरांत सदांच ताचे सोबत सदांच रावलो. रावलो. देखून कितले पुटी सावलान ताका जीश मारूंक पळयल्या रे दाविदान ताका बक्षिल्लें. दाविदाच्या हातांत सावलाक जीश मारूंक जाय ते संदर्भ आसले जाल्यार ताणें आपणूंक ना. पूण तातूंत 14वी वळ कोणा तें पवित्र आत्मो नातलो तो कितें करता? एका साऊल म्हणलो कितें करता? 14वी वळ सर्वेच प्रसोत्मो सावलाक सोडून गेलो आणि सर्वेच प्राण धाडलेलो एक दुष्टात्मो ताका सतावंक ताचे लागलो. तें दुश्ट आत्मा आसलो देखून तो आजो जीव काडूंक पळयता. देखून हांवें सबारपट सांगलां म्हाका पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता देखून हांवें सकुडांक ह्या संवसारांत आसलो देवडल्याक हांवें बक्षिलां. तांणी म्हाका बक्षूं ना जाल्यार तांकां आसा आनी विचारचें कित्याक बक्षूं ना म्हणून तांचे भितर कोण आसा म्हणून. हांव बक्षितां कित्याक? म्हजे भितर कोण आसा? पवित्र आत्मा आसा देखून बक्षितां. आनी कोणी म्हाका बक्षिना जाल्यार तुमी हांगा बसून आसले आसात पळय दांत किरलो नासत जाल्यार कोणी बक्षिना जाल्यार कित्याक बक्षिना? तुमचे भितर कोण आसा तुमकां कळीत आसा. ओके पाटी वास. 12 जाणांतलो एकलो जोवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांच्या सांगाता नातल्लो. आमी तांचे सांगाता नातल्लो. जेजू एकवटान तो नातल्लो देखून दुबाव. कोण जेजूच्या सांगाताना कोण जेजू वळखल्या सांगता भावार्थ सांगाताना ते तोमासा बरी नातल्लो देखून आमी सोम्याक पळयलो म्हूण हेराशी तुम्ही भावार्थी सोम्याक पळयला सोम्याक देखला वो संतोष जेजू वरवीं ही शांती जेजू वरवीं हें धैर्य जेजू वरवीं म्हणटाना कोण पळय सोम्याक वळखना ते कितें म्हणटात? ताच्या हातांचेर असलेल्या किळ्यांचे तोमासा बरी उलयतात. हाताच्या किळ्यांचेर बोट घाल्या शिवाय ताच्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजे बोट आणि ताच्या कडवळांत हात घाल्या शिवाय हांव सत म्हणचो ना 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 म्हाका पळयल्या शिवाय. आज हांवें तुवें आमी आनी पळोवची गरज ना. आमकां इतलो भावार्थ की निमान तुमकां कळटलें. तुवें पळयलें देखून तूं सत म्हणटाय. पळयनासतना सत म्हणटली कितली आमी बागी. वास मुखार. 8 दीस उतरले शिस्पर्त्यान घरा भितर असले तोमासी तांचे सांगता आसलो. दारां दांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदें गात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें म्हळें तुजें बोट हांगा हाड. आतां दुसरे पडी कित्याक आयलो? आय्या तोमासा खातीर तायल्लो. देखून हांगा परत थोडे पडी तुमकां आयकल्ल्यान उतार आयकूंक मेळटा पळय ते तुमच्या खातीर न्ही कोण आयल्यान पळय हांगा तांचे खातीर. हांगा एकली येताली आपत्याक एपटी येताली आनी उरले दीस सुद्दां मार्केटींत आसताली सदां. सांगल्यान तूं सांगतात. आतां कळ्याचें तुका तुजें सांगल्यान सांगतात तुजे खातीर न्ही. आज आनेकलो जेजू आनेकली जेजूक सोदून आयल्यान. थोडे विशय परतन तुमकां आयको मेळटात जाल्यार ते तुजे खातीर न्ही. तुका भावार्थाचें तें दोळस मेळना तुका खरी समजणी मेळ्ळ्या पूण आज नवी आयिल्ल्यांक तें कळा जाय. देखून तो साबार काळ तो 2019 तो 2025 म्हणसर आमच्या वस्ते रितुरे कास रितीन चलताल्यो वय मू. आनी थोड्यान म्हणलें आसा हर एक रितुरेन तेंच म्हणून म्हणटली जाल्यार इतल्यो रितुऱ्यो कर न्ही सांगले खंयचे ताच्या उडा आसा की ना समजून येता ना. परत्यान कित्याक तो दिश्टी पडटा? शिसां खातीर न्ही या दुभावी तोमासा खातीर तो दिश्टी पडटा आनी म्हणटा तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जाय नाका बागार सत मान. जाल्यार तोमास कितें म्हणटा? तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें आतां आयका तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत म्हणटाय न्ही. पळय नासतना सत म्हणटा ते कितले पळय नासतना सत म्हणटा ते कितले भागी. आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यान आमी पळयता. 2 Corinthians chapter 5:7 ऐका. तुम्ही तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन पळोवंक कशी व्हरता जावं पुरो जपा विजमीत असर पूण हांगा पावल म्हणटा आमी जाल्यार आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन पळयता म्हणटा. ऐका 2 Corinthians chapter 5:7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही पगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. देखून हो भावार्थ
पळय नासतना तुका आज भावार्थ देवाचें उतर आयकून तुका भावार्थ आज संपूर्ण तरान मरी बरी तुवें देवाचें उतर स्विकार केला तर भावार्थ. आनी आतां आमी दुसऱ्या वाचपांत आयकता पेद्रूचें पयलें पत्र वचवरी 1:3-9 ताच्या जिवंतपणांत आमी भावार्थ आसा जाल्यार आमी खंडी जावन पाती येता. ऐका 1 Peter chapter 1 and verse 3-9. जिवो बरवसो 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 आज बरवसो पळया. वडोली भावान सांगलें आमी संवसाराचेर बरवसो दवन फाल्यां बरो दीस येतलो बरो हप्तो येतलो बरो म्हयनो येतलो संवसारान आनी बरें जातलें बरें काम बरो सांबाळ बरी मनशां ना तो बरवसो न्ही आमकां. आमचो बरवसो कितें आतां ऐका हरसिल्लो जावं देव आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपल्या व्हड काकुळटीन जेसू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात हें गरजेचें. आज परत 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 आमकां आयको मेळटा ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशाक नव्यान जनीत केल्या. बरवसो कोणाक ताच्या जिवंतपणाक कोण सत मानता जिवंतपण कोण स्विकार केला तांकां मात बरवसो. जेजू जिवन जावंक ना म्हणून आनीकी ताका कुर्सयता जाल्यार आनीकी ताका त्या गर्द्यांच्या गोठ्यान दवरता जाल्यार आनीकी जाल्यार ताका त्या फोंडांत सोदता जाल्यार पोरच्या शिकोवण्यान सांगता तो फोंडांत ना रितो फोंड तो संवसारांत ना हो संवसार ताजो न्ही तो आतां आसा सरकार म्हूण तुमकां सुडाळ स्पश्ट तरान दाखोवन दिला. आनी आतां तो येवन तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें बिडार करून खुशी व्हरता आत्म्या रुपांत तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत मनांत कुडींत. हें सत जाणा जावंक तुमी हांगा हेजें देवाचें उतर आयकूंक म्हणून हांवें तुमकां उलो दिल्लो. आनी सरकार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आई बावीन भावाना तसल्या दायजाक आयती केल्या. तुमचें दायज भावाना पर्न जायना ताका कीड काय ना. हाज्या पयलीं आयकलां न्ही तुमी दिरबिंपून जाय सरकार थंय सोरे ना काण्णां घालना आनी कीड काय ना म्हणून आयको ना. आतां आयका मॅथ्यू चॅप्टर 6:19 मॅथ्यू 6:19 कितें म्हणटा संवसारांत तुमकां दिरविंपून संवसारांतली दिरवी अशें नाकात हांगा कलम म्हणटा त्या दिरव्यांक कलम म्हणटा कीड खाता आनी सोर कान्ना घालना गयतात पूण दिरविंपून दिरविंपून सरकार थंय कलम म्हणना कीड काय खायना आनी सोर कान्ना घालना. आतां हांगा कितें वाचलें भावाना तसल्या दायजाक आयती केल्या. भावाना तसल्या कुंभ जायना तसल्या बाळे कायना तसल्या दायजाक तुमकां आयती केल्या आयती केल्या. ही ग्रेस काय पोरच्या आमचं सांगलें न्ही ताका दिल्या पदवी ताका दिल्या राजवटकी ताका दिल्या अधिकार ताका दिल्या ग्रेस काय वय मग ती ग्रेस काय देखून जेजू सांगता घेवन आमी सांगता मेळटा आमकां मेळटा सर्गीची ग्रेस काय. शांती खंय जावन येता संतोष खंय जावन येता मोग खंय जावन येता उजवाड खंय जावन येता कृपा खंय जावन येता सकत खंय जावन येता जानवाय खंय जावन येता हांगा ही सर्गीची ग्रेस काय. तर एका भावान म्हाका मॅसेज घाली म्हज्या पुताक 96% 5 मेळ्ळ्यात म्हणून हांवें ताका फाटीं जाप घाली कॉंग्रॅच्युलेशन्स पूण देव ताका संवसारी जानवाय न्ही सर्गीची जानवाय दिवं दी म्हणून हांव मागता म्हळें. आज सुमार जाणांक 97% आज सकाळ सकाळ कोणें सांगलें आमच्या कुटुंबांत कोणाक 97% मेळ्ळा. ही संवसारी जानवाय 97% 98% 100% तुका सर्गाक वरिना. ही जानवाय ही ग्रेस काय ही कितें हें दायज तुका सर्गाक व्हरता त्या दायजाक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें तयार केल्यांत. अंतिम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार असलेले सडवणेक देवाची पदवी भावार्थ मारिफा तुमकां शाबीत सांबाळटली. भावार्थ मारिपात देवाची पदवी तुका भावार्थ मारिपात भावार्थ नासतना ताची पदवी चलना. भावार्थ मारिपात तुमकां शाबीत सांबाळटली हाचे खातीर तुमी संतोष पावा. तुमकां कोण सांबाळटालो धर्म गी तुमचो वडील गी तुमची सभा गी संस्था गी तुमचे कुटुंब गी आवय गी बापाय गी तुजो भावार्थ तुका सांबाळटालो. आज हांव धैर्यान सांगता म्हजो भावार्थ म्हाका सांबाळटा न्ही आनी कोणी. म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर आज म्हाका सांबाळटा. म्हजो विश्वास बापाचेर म्हजो विश्वास जेजूचेर म्हजो विश्वास पवित्र आत्म्याचेर. वडोले भावान सांगलें न्ही गी जाणें तुमकां आपयलां तो सदांच विश्वास आहे आणि ते हें तो करतलोच. मुखार आता थोड्या काळाक तरावळ कस तुमकां सोसूंक मेळटा. पुरो संवसाराक पळयतना ते बरे माजा मारतात मारून दी तांकां आजा माजा आमकां साजा वयर आमकां मेळटली माजा तांकां मेळटली साजा. देखून थोड्या काळाक तुमकां सोसूंक आसतलें फुटाक घालून वारून पळय. वडले भावान सांगलें न्ही सोसणीकाय ताच्या पयलीं येयलें कालतेपण उपरांत इल्ली सोसणीकाय आनी सोसणीकाय सांगात येयलें विश्वासीपण. मागीर ताणें उडास केलो न्ही केदाळ्या म्हणटालो आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली.
हांव जिखतलो आतांच न्ही पूण खंडीत. हाका म्हणटात भावार्थ. हांव जिखतलो आतांच न्ही पूण खंडीत. हाका म्हणटात भावार्थ. फुटाक घालून वारून पळयल्ल्या नश्वर बंगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ. कितें कितें मोलादीक भावार्थ. ही आस्त तुमचे कडेन आसा सरा. भांगार आसा, भांगाराचें मोल चड इतलें भांगार आसा ती आस्त न्ही. देखून हांगा येताना भांगार घाललें नाका. फाटी येताना कोणी वन वरी जाल्यार मागीर तुजें भांगार गेलें. भावार्थ घेवन या. कोणीय सोरिनात. सोरल्यार वण्णी तूं कांय ल्हान जायनाय. तूं आनीक गिरेस्त जाताय. म्हज्या भावार्था वरवीं आनी एकल्याक भावार्थ मेळ्ळो म्हणटा तुजो भावार्थ वाडटा की सडटा की ना. तो भावार्थ तुमी पांगरोवन या. कालें व्हडलें व्हडलें झाडांनी पळयचें म्हणून भांगार घाललें नाकात. भावार्थ जावन ती तुमची गिरेस्त काय. जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसलेल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा सोडूंक तुमकां फावो पळय राखोन आसा. कीर्त राखोन आसा, मान राखोन आसा, महिमा राखोन आसात तुका. तो प्रत्यक्ष जाताना तो तुका येवन आपण व्हरताना हें प्रत्यक्ष जातलें. कीर्तिमान जातलोय तूं. हय शक्तिमान जातलोय तूं. आनी खंयचो मान जातलोय. कीर्त मान महिमा तुका राखोन आसात. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी तसो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार. तोमासान पळयलें देखून ताणें म्हज्या धन्या म्हज्या सम्या म्हळ्यार आमी पळोवंक ना जाल्यार आमी कोणाचो मोग करता. तुजो हांव मोग करता म्हूण आमी धैर्यान सांगता. वय मग पळयनासतना आमी ताजो मोग करता. आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार ताचे विश्वास दवर. ताजेरच तुजो म्हजो आमचो विश्वास दवरून आमी जियेता. महिमेन भरलेल्या उतरावर त्या संतोषान तुमी उमाळटात. देखून हो संतोष कळटा. आयस्क्रीम खावन घेवो संतोष. बरी बिर्याणी खावन घेवो संतोष. बरें म्हणे जेवण आनी सोन घेवो संतोष. जेजू वरवीं हो संतोष. जेजू वरवीं शांती. कित्याक जेजू सांगाता घेवन आमी सांगाता मेळटा देखून कितले फावटी आमी सांगाता मेळटा. देखून आमी पयलें केदाळ म्हणटाले हांव इंग्लिशांत वी आर गॅदरींग टुगेदर अनटू हिम. वी आर गॅदरींग टुगेदर अनटू हिम. Unto him shall the gathering of the people be. We are gathering together unto him. देखून सांगाता मेळून कशी व्हरता जाल्यार जेजूक सांगाता घेवन सांगाता मेळ्ळा. थंयसर आसतली शांती, थंयसर आसतलें समाधान, थंयसर आसतलो संतोष, थंयसर आसतलो खरो एकवट, थंयसर आसतलो खरो मोग. मात न्ही जेजू तुमकां वय ताका वळखल्या हर एकल्या दितलो तो. वय कितें ताणें बसलां तें जिवीत भरून भरून ओम तुमच्या मापान. तेंचें जिवीत ताका सत मानलेल्या आमकां सर्वांक फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Canico che volunami ai papa, o ponte tanto tocca, bhakti ponaso turto papa, swisarto kare papa. Canico che volunami ai papa, o ponte tanto tocca. तो बापा स्वीकार तो करे बापा. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपोत वेदार देव बापा मानता तसल्यान जावन तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे आमच्या विजयाचे बलिदान सुरेस्पोर मारून घे. सर्गींच्या मोगाळ्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचें जिवंतपण आमी भावार्थान स्विकार केलां. देखून तें सर्गींचें दायज जोडूंक आनी खंयसर तूं आसा थंयसर येवन पावोवंक आमी खुशी व्हरता. देखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आमकां दवर आनी ताणें दाखयली ती वाट चलोवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरान सस्नाच्या देवा सर काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय.
पातकांतली आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार ओंकार म्हणजे चवदान ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें झैत करून पुन्हा जिवंत पण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. दळबाराचा सर्वेस पडतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे एकदाता जय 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 जय. सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा खरोच तो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचात उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काळस घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणून तुमी सुमेस घेत आनी पियेत म्हणजे रक्ताची काळस नव्यान सचणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोट परगट Jesu जीवन दारा Jesu बाबा जोच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्ती निवडा आस करता. हांव जिवित सोंडी सोडवूंची काल्स तुका आमी समर्पित. हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कुडां रगत सेवतेला मातसो मेस तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमे सोडवून दामळ केल्ल्या बावट आमचे बावट घट कर तीर कर त्याचे एकवटांत आमी जेशें कर त्याचो उज वाडत आमी सलाशें कर त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस तांक तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाची म्या सांगाती बगेन दंदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी मागीर मंगावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी सर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या आमकां तशेंच आमची पातकां मागोस आनी आमकां तूं तांडें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मनाच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर त्याच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले मारे कारकेसे पिडे शिडेंतले सर त्याच्या काळोखांतले सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार. देखून हे जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज
जेजू क्रिस्ताचे बरोवशान त्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमंतिका आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवडसले त्या ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो एका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संकता ती आमच्या जट्टी आनी क्यास ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायक आनी वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन तू मोच्या कर्जाचो संतोष जेजू तू मोच्या जिणयेचो आधार जेजू तू मोच्या कर्जाचो संतोष जेजू तू मोच्या जिणयेचो आधार जेजू म्हाका तू राखताय म्हाका तू पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सजयताय म्हाका तू राखताय म्हाका तू पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सजयताय जेजू तू पोसो जेजू हांव तुजो जेजू तू पोसो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू सर्वांचो जेजू मोगाचो जेजू सर्वांचो तुज्या जल्माचो दिवो जेजू तू म्हज्या वाटेचो उजवाड जेजू तू मोच्या जल्माचो दिवो जेजू तू मोच्या वाटेचो उजवाड जेजू प्रकाश पांगयताय काळो गावडायताय सांजाचो दिताय पोंदाक पावयताय प्रकाश पांगयताय काळो गावडायताय सांजाचो दिताय पोंदाक पावयताय जेजू तू पोसो जेजू हांव तुजो जेजू तू पोसो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू सर्वांचो जेजू मोगाचो जेजू सर्वांचो तू म्हज्या महिमेचो कुरो जेजू तू म्हज्या आत्म्याचो शेवट जेजू तू म्हजो महिमेचो कुरो जेजू तू म्हज्या आत्म्याचो शेवट जेजू म्हाका नेटयलाय म्हाका सांबाळलाय सतां चलयलाय सुटका भरलाय म्हाका नेटयलाय म्हाका सांबाळलाय सतां चलयलाय सुटका भरलाय जेजू तू पोसो जेजू हांव तुजो जेजू तू पोसो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू सर्वांचो जेजू मोगाचो जेजू सर्वांचो जेजू मोगाचो जेजू सर्वांचो जेजू मोगाचो जेजू सर्वांचो प्रार्थुया बापा आज वर्त संतोष तूं आमकां जोन दिला तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत आमकां भागीदार कर खरेंच भावार्थान ताका आमी आमचो स्वामी म्हणून स्विकार केला देखून तोच भावार्थ आमी परगट करता धैर्यान तुज्या उतर सत मानून त्या उतराक साक्षावन जिवन महात्म्यान तुजी करी भुरगीं म्हणून दाखोवंक बरें आदारूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर त्या जेवणाक दान दिल्ल्या त्या कुटुंबाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर
हांगासर सेवा दितले आसा सेवकांचे विनवणी करतल्या हर एकल्याचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड काम. सगळं